बॉम्बे बदलापूर म्हणून ह्या गांवांत एक अक्षय शिंदे म्हणून आसा पळय ताका काल एनकावंटर केलो म्हणजे गुळी घालून मारले ताका पुलिसांनी अशें म्हणून आनी तो रेपीस आसलेलो आनी ताका लागून एक सोडून 2 का 3 ताणें रेप केल्ली आसा आनी ताका बॉम्बेच्या पुलिसीन ताका एनकावंटर केलो। बरें दिसलें म्हाका खरें आमी जेन्ना रेप केल्या ताका फाशी दिवची म्हणटा जाल्यार अशें एनकावंटर केलो हो वालोर आमी पिक्चरांनी पळयताले पण खरें म्हणलें जाल्यार हें अशें करप न्ही चड गरजेचें आसा। आतां हैदराबाद तुमकां खबर आहा हैदराबादात ते डॉक्टराक एक पुला पोना व्हरोन रेप केल्लो तांकां सुद्दां त्या हैदराबादच्या पुलिसांनी अशेंच एनकावंटर केल्ले पळोवन गेले आनी तांकां घातली गुळी। अशें जावपाक जाय खरें म्हणलें जाल्यार आनी त्या पुलिसांक थंयसरल्या चीफ मिनिस्टरान थंयच्या महाराष्ट्राच्या चीफ मिनिस्टर शिंदेन पळय तांकां वालोर हें दिलो शाबासकी दिली पुलिसांक बरें जालें म्हणून नाजाल्यार तो आनीक कितें तरी करतलो म्हणून आनी कोण पळय आतां ताका फाशी पयलीं मागताले आनी आतां ताका एनकावंटर कित्याक केलो म्हणून मागता पळय न्हू तेंच्यांनी न्हू हे डबल गेम न्ही करप न्ही 2 भाशा उलोवप न्ही रेपिसांक तांकां खरेंच मरण जाय काय कितें जाय ते तेंच्यांनी पयलीं डिसिजन घेवपाचें आनी लोकांच्या बायलांक पळय चोडवांक असलें कितें जाता तेन्ना मागीर उलोवपाचें तेंच्यांनी। म्हाका तुका खरें सांगता बदलापुरात जें जालां तें एकदम बरें दिसलां की अशें एनकावंटर जावप चड गरजेचें आहा तेज्या शिवार असल्या रेपिसांक हें मेळपाचो ना। आतां तें बाय मिस्टेक जाला का बरोबर केला म्हाका तेजें कांय पडोंक ना पण हो रेपीस एनकावंटर जावन मेलो न्हू चड बरी गजाल। तो जर जितो आसलेलो कोर्टासून समज फाल्यां तो सुटलेलो तो आनीक कितले भानगडी करतलो आसलो कोण जाणा। आनी म्हणूनच हांव महाराष्ट्राच्या चीफ मिनिस्टराक सॅल्यूट करता आनी वालोर करता त्या पुलिसांक सुद्दां तांकां सॅल्यूट करता हांव आनी म्हणटा की हें केलें तें सगळें अती बरें जालें अती बरें। कित्याक आज आमी पिक्चरांनी पळयतालीं पण आमी रियल पळयनासलीं पण हैदराबादाक जालें आनी सेकेंड हें जालें आनी अशेंच जावपाक जाय। ह्या रेपिसांक खरें म्हणलें अशें मारपाक जाय। हांगा ह्युमन रायटान खरें म्हणलें फुडें येवपाक जायना कित्याक एखादी चेडवाक रेप जाल्या उपरांत ती समाजांतसून उठलेली आसता तिचें मरण तिका मरपाक तरी बरें पण मरपाक हें कांय ना अशें तिका जाल्लें आसता जीवन तिका नाका शेवट जाल्लें आसता। असल्या जिवनाक त्या मनशाक जो परत परत खंय उल्लेख जालो ताका परत परत तो भास जाता आपल्याचेर कितें अत्याचार जाला म्हणून ते जेका जालते पळय तेकाच हें कळटा अशें म्हण आसा ती जेका जेचें जळटा ताका तें कळटा म्हणून। पण आतां हांव तुमकां कोण तरी ताका एनकावंटर कित्याक केलो हे कित्याक केलो म्हणून सरकारा बद्दल उलयता गरज ना उलोवपाची। कित्याक गरज आसा तुमी जेन्ना फाशी मागता रेपिसांक जाल्यार आतां तो एनकावंटर जाल्या उपरांत तुमकां इतलें कित्याक दूख लागता हांव म्हणटा। हांव जाल्यार तुमकां खरें सांगता चीफ मिनिस्टर शिंदेक लागून हांव म्हणटा तुम्हाला मी अभिनंदन करते तुम्ही आणि तुमच्या पोलीस डिपार्टमेंटला सुद्धा तुम्ही जो निर्णय घेतला जाऊ काहीतरी झालं काहीतरी चांगलं एक रेपिस्टला तुम्ही एन्काउंटर करून टाकलं ना सगळ्यात चांगली गोष्ट त्याच्याशिवाय ना भीती राहणार नाही ही भीती सगळ्यात चांगली गोष्ट आहे आणि तुम्हाला मी मनापासून अभिनंदन करते देव बरे करू। मॅडम जे महाराष्ट्रान प्रकरण जाले आणि तेंच्या सीएमान कडक निर्णय घेतलो आणि जो रेपिस्ट आसलो तेका जी मेळपाक जाय आसले तेका ते मेळ्ळे पण आमच्या गोंयान असली घटना घडटा आणि खंय तरी आमचो सीएम ह्या असल्या कामांनी फाटी उरता हेजेर तुमचें कितें म्हणणें दिसता? कितें आसा मरे आमच्या सीएमाक न्हू ह्या सगळ्या गोष्टींक तेका खरें म्हणलें जाल्यार पुलीस सगळो रिपोर्ट तेका पावयता तरी सुद्धा तो म्हणटा आपल्याक खबरच ना म्हाका खबरूच ना अशें करून आनी भिवपाची गरज ना म्हणून लोकांक थंड करून करून काबार केले त्याने कसले रेपीस आसा न्हू तांकां खरेंच खंय तरी अशें व्हरपाचें मरे आनी तो धांवन गेलो म्हणून तांकां एनकावंटर करपाची ही पद्दत सगळ्यान बेस्ट कित्याक जो पर्यंत अशी भिरांत उरना न्हू कांय जावचें ना आनी आमचे चीफ मिनिस्टर ताका कितें सांगलें म्हणून ताका अक्कल आसची ना कित्याक हे पुलीस खातें जें आसा तें तेजेच कडेन आहा तेणें फक्त न्ही मोर्चा कोण काडटा थंय पुलीस घातल्या आनी कितें घातल्या थंय पुलीस घातल्या आज इतले चोरयो बिरयो जाता थंय पुलिसाचें काम ना कित्याक तो पळय आसा चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत तो फक्त कितें करता खंय NGO खंय तरी मोर्चा काडटा काय कोण तरी कंपनीवाले मोर्चे हाडटात काय खंय कितें हाडटा काय 141 करूंक जाय हे सगळ्या कामाचेर तेजें लक्ष आहा आनी आपली सुरक्षा पुलीस खंय आहा रे पुलीस स्टेशनार कितले पुलीस कमी आहा फक्त अशें सायडीन आसा आनी आतां पळय पुलीस घेतल्या
ते सगळे पुलीस दादागिरी करता तेज्या ऑफिसरांकूच तांकां ते म्हणटा आमचो अरे मिनिस्टर आमचा कित्याक भिरांता अशें म्हणून कामूय जायना डिपार्टमेंटाक काम जायना पण हे मोर्चा कडेन आमी जर 100 लोक येता जायत सोशल वर्कर लोक जाल्यार 1000भर लोक पुलीस आसतात त्या कामाक लागून जाल्यार पुलीस वापरले घेता असल्या बऱ्या कामाक लागून काय करचे ना आनी गोंयचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत एनकावंटर कर म्हणून सांगचो बी ना ताका जावचें ना ते कित्याक ताका फक्त तेजी सुरक्षा जाय बाकीचे पाड पडो मॅडम तुम्ही आता म्हटले जावचे ना पण मिनिस्ट्रीन थोडे अशे सुद्दां मिनिस्टर रिपिस्ट आसा हय तर सारको उलयलो तुमकां दिसना तेजेर खंय तरी सीएमान कडक निर्णय घेवंक सिद्धी जाय? नायकाचे कितें जालें सिद्धी नायकाचे कितें जालें हेंचेच लोक इनवॉल्व आसता हे बॉम्बे वचून एकटो असो जावन येयलो खबर ना हा 3 जाण गेल्ले ते नांवां सांगिना 3 जाण गेल्ले 2 जाणांनी ताका व्हरोन हॉस्पिटलान उडयले आनी पळोवन येयले ज्या हे स्वता रेपिस्ट म्हणून हे दुसऱ्यांक आनी कितें करतले तेंचे स्वताचे पळय हे आसा एकटो तोमीन वेच म्हणून लोकांचे घर बरबाद करून लोकांचो संवसार मोडून सगळे पाड घातला ते पळयना हे सगळे असले हितून इनवॉल्व आसतात म्हणूनच हे असले बरे डिसिजन केन्ना घेवपाचे ना हे केन्नाच बरे डिसिजन घेवपाचे एका परस एक हेंचे मिनिस्टर हेंचे भुरगे हेंचे सगळे कितें ना कितें भानगडीन आसा ते आसा खंयच्या रेप केले म्हणून खंयच्या आनी कितें केलें म्हणून बायलेची वाट लायले म्हणून लोकांचो संवसार मोडला म्हणून हे सगळे हेच हेंचे खतखते ताका लागून हे लोक असले निर्णय अरे बापरे केन्ना घेवपाचे ना तो बाबडो तो मिनिस्टर गेल्लो हांगा बॉम्बे 3 जाण गेल्ले ते तो आतां पयना असो जावन बाबडो घरा कडेन पडलेलो आहा काय ना चड खावंक गेल्लो तो चेडवांक खावपाक गेल्लो ताका लागून ते पाड पडत येवन तो आतां पडला असली हेंची परिस्थिती तांकां देवानूच कितें ते शिक्षा करपाची आनी काय ना तांकां देव पळय करतलो तो सातवाळो ते बोगदेश्वर तो खापरेश्वर हे जागृत देव केरीचो आजोबा हे सगळे जागृत देव पळय गोंयान आसा हे हांकां काबार करपाचे वाटेन लागलेले आसा आनी हे अशेंच काबार जातले उगडास मॅडम म्हजो लास्ट क्वेश्चन गोंयकारांनी आज धरल्या जाता आमच्या मिनिस्ट्रीचेर की तांकां न्याय मेळटलो फुडें बीन ह्या मिनिस्टराचे प्रमोद सावंताच्या अरे बापरे कितें उलयता तूं खंयसर ना म्हळें जॉब म्हटल्यार जॉब ना रस्तो म्हटल्यार रस्तो ना लायट म्हटल्यार लायट ना उदक म्हटल्यार उदक ना म्हादई गेली म्हादईन बाय बाय टाटा केले आनी आतां झेत मारूंक येयले ते आदोगादांक 7-7, 8-8 लाख तांकां पेमेंट करता तेंची बिलां येदी व्हडली आनी ते आदोगाद कांयच काम करिना सुप्रीम कोर्टान वयता हायकोर्टान वयता आनी तोंड येदें करून परते येता कितें हेंचेर आशा दवरपाची ना थोडे दीस राव हे लोक ज्या रितीनी आतां आमच्या गोंयाची वाट लावपाक लायला पळय हांगा हे जावपाक वगत लागचें ना केरला जावपाक वगत लावचें ना